आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंय विधानसभेचे 2 दिसांचे शिंयाळी अधिवेशन काल राज्यपाल प्रिय श्रीधरन पिल्ले हांच्या अभिभाशणान सुरू जालें। खाजगी जमनीचेर आशिल्ल्या बेवारस लोक खनिजाच्या लिलावांतल्यान राज्य सरकाराक व्हड प्रमाणात येणावळ मेळटली अशी आस्त आसा अशें श्रीधरन पिल्ले हांणी सांगलें। सभाघर सुरू जाताच विरोधी पक्षाचे सदस्य उबे रावले आनी म्हळें की अधिवेशन चड काळ चलूंक जाय आशिल्लें। सभाघरांत शिश्टाचार तिगोवन दवरपाचें आवाहन सभापती रमेश तवडकार हांणी केलां। राज्यांतल्या वेगवेगळ्या खाजगी सुवातींनी डंपांच्या रुपान पडून आशिल्ल्या दावो नाशिल्ल्या लोखंड धातूची लिलाव करपाची परवानगी दिवपी सुदारीत गोंय लोखंड धातू डंप हाताळणी धोरण 2023 सरकारान मान्य केल्या। 11 खण ब्लॉक लिलाव जाल्यात, तातले 2 खणींनी काम करपाक सुरवात केल्या। फुडल्या 2 म्हयन्यांत आनीक 2-3 खणी सुरू जातल्यो। सुमार 5.2 कोटी टन मोलाचे 18 उण्या दर्जाचे खण डंप लिलावा खातीर दवरल्यात, जाका लागून राज्याक व्हड प्रमाणात येणावळ मेळटली आनी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रोजगार निर्माण जातलो अशें तांणी सांगलें। तशेंच मांडवी जुवारी न्हंयांनी रेव मॅपिंग तयार करपा खातीर अर्ज मागयल्यात अशें राज्यपालांनी सांगलें। ह्याच काळात मधमाशी पोसपा खातीर प्रोत्साहन येवजणे खाला 60 मधमाशी पेटी खातीर 29 प्रस्ताव मान्य केल्यात अशें तांणी मुखार म्हळें। कॅबिनेटाचो सल्लो घेवन राज्यपाल सत्र आपयतात, विरोधी पक्षान लोकांचे प्रश्न मांडप आनी सरकारान ताची जाप दिवप। सरकाराक जाप दिवपाची ना म्हणून सरकारान एका दिसाचें सेशन आपयलां असो आरोप फुडारी विजय सरदेसाय हांणी केला। उपरांत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी गोंयांत नोकरभरती, म्हादय, गुन्यांव, मीन वेवसाय, भ्रश्टाचार ह्या सारके विशय सध्या गाजतात, ताका लागून चड दिसांचे अधिवेशनाची गरज आसून लेगीत फक्त 2 दिसांचे अधिवेशन आपोवप चुकीचें अशें पत्रकार परिशद घेवन म्हळां। प्रयागराजांत जावपी महाकुंभ मेळाव्याक हजेरी लावपाक घेवन गेल्ल्या 1300 भाविकांचे रेलगाडयेक काल सकाळीं समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी निरोप दिलो। ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार, भाजपचे प्रदेशाध्यक्ष आनी आदले आमदार दामोदर नायक तशेंच पणजेचे आदले आमदार सिद्धार्थ कुंकळेकार हाजीर आशिल्ले। मंत्री फळदेसाय हांणी ह्या वेळार यात्रेक वचपी भाविकां कडेन संपर्क साधलो। 8 फेब्रुवाराक ही गाडी प्रयागराज हांगा पावतली आनी 9 फेब्रुवाराक ती परत गोंयांत येवपाक भायर सरतली अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें। यात्रेक वचपी भाविकां मदीं खोशयेचें वातावरण पातळिल्लें ह्या वेळार दिसतालें। गोंयांत सनातन धर्माचो विस्तार जावन गोंयची वळख फक्त दर्या मेरेन उरूंक ना जाल्यार अध्यात्मा खातीर गोंयची वळख तयार जाल्या। प्रयागराजाक वचपी रेलगाडयेची मागणी वाडली जाल्यार आनीक ट्रेनी सुरू करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां। मुखेलमंत्री देवदर्शन येवजणे अंतर्गत गोंयच्यान प्रयागराज महाकुंभाक वचपी विशेष रेलगाडयेक करमळेर रेल्वे स्टेशनार डॉ. सावंत हांणी 5 बावटो दाखयलो। सुमार 1200 लोक पयले रेलगाडयेंतल्यान महाकुंभांत पवित्र स्नान करपा खातीर गेल्यात। फुडें अशीच रेलगाडी 13 आनी 21 फेब्रुवाराक सुट्टली। इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तीन काल गोंयच्या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमांत फुटबॉल क्लब गोवान ओडिशा फुटबॉल क्लबाक 2-8 अशें हारयलो। ह्या जैताक लागून फुटबॉल क्लब गोवा 36 गूण मेळोवन दुसरे सुवातेर पावला। फुटबॉल क्लब गोवा आपली फुडली मॅच 12 फेब्रुवाराक मुंबय सिटी फुटबॉल क्लबा आड खेळटलो, जाल्यार ओडिशा फुटबॉल क्लब 10 फेब्रुवाराक पंजाब फुटबॉल क्लबा आड खेळटलो। कला आनी संस्कृती खात्यान 7 आनी 8 फेब्रुवाराक सूरजहान संगीत महोत्सव घडोवन हाडला। कला अकादमीन जावपी ह्या महोत्सवांत थळावे देशी आनी विदेशी कलाकार आपली कला सादर करतले अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलें। बिरेस्तारा पणजेंत जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले। ह्या वेळार खात्याचे संचालक सगुण वेळीप आनी अमिताभ भट्टाचार्य हाजीर आशिल्ले। मंत्री गावडे हांणी सांगलें 7 फेब्रुवाराक सकाळीं 10:30 ते दनपारां 1 वर मेरेन अम्ब्रेला एन्सेम्बल आनी अल मोर ह्या संगीत बँडांतले कलाकार संगीताचेर कार्यशाळा घेतले। सांजवेळा 6 वरांचेर कार्यावळीचें उक्तावण जातलें। उक्तावण सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर आसतले। इतल्यानी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 विसांक।